सोमनाथ पर्व म्हणजे कितें तर आमी म्हणटा की 1000 वर्सां पयलीं गजनी हांच्यांनी सोमनाथ मंदिर जे गुजरात हांगासर आसा तें मोडून उद्ध्वस्त केलें आनी तें मंदिर जें आसा पळय न्ही हें परत एकदां तें बांदलें. म्हणजे सोमनाथ आमी जेन्ना म्हणटा पळय न्ही हें एकदां न्ही तर सोमनाथ मंदिर हें कितलीशीक फावटी आक्रमण ज्यांच्यांनी ह्या देशाचेर केलें तांच्यांनी पयल्यान पयलीं मंदिरां मोडपाचो प्रयत्न केलो. गोंयांतूय बी तो इतिहास आसा, मुद्दामून तुमी काडून पळयात. पोर्तुगीजाच्या कार्यकाळांत तांच्यांनी सगळ्यांत पयलीं व्हडलें आक्रमण कोणाचेर केलें, तांच्यांनी धर्म परिवर्तन करच्या पयलीं आमची देवळां नश्ट करपाचें काम केलें. तांच्यांनी प्रत्येक गांवांतलें देवूळ मोडून उडोवचेलें, नश्ट करपाचें. हें कित्याक केलें तर लोकांनी एका जाग्यार येवचें न्ही, लोकांनी भजन किर्तन मनन करचें न्ही आनी आपलो धर्म सांबाळून दवरचो न्ही म्हणून केलें. आनी सोमनाथ पर्व हें ताजें उदाहरण आसा. जितके फावटी देवूळ मोडलें तितके फावटी तें परत बांदलें. सगळ्यांत लास्ट आमी जें म्हणटा सरदार वल्लभभाई पटेल आमच्या देशाचे लोह पुरुष हो तेन्नाचे होम मिनिस्टर हांच्यांनी हें देवूळ परत एकदां उबारलें आनी तें देवूळ उबारल्या उपरांत तेन्नाचे राष्ट्रपती डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हांच्या हस्ते तें देवळाचें उक्तावण केलें आनी त्या उक्तावणाक आयज 75 वर्सां पुराय जाता. आनी त्या 75 वर्सां पुराय जाता हें आमच्या खातीर खूब अभिमानाची गजाल आसा. Like, subscribe, and get notified. मामा पैसे काढ. अच्छा घे. दिस इज बिझनेस. दीदी खेळ. डोंट टेक ओव्हर स्मार्ट. दीदी पैसे दी. घे म्हाका बेजार आयलो. युअर टर्न डॅडी. येस डॅडी पैसे काढ. आता आणि किती आहे तुमच्याकडे असा मरे किती आहे गोल्ड. गोड छान भांगरा वालोर भुरगीं बसून जाणा. सो इन्वेस्ट इन गोल्ड अँड मेक अ स्मार्ट चॉईस. ओली एड उल्हास ज्वेलर्स.